हालीं पळयता एनिमल क्रुएलिटी जी आहा ती चड वाडपाक लागल्या सारकी आनी म्हाज्या हिसपान जाल्यार सरकारान हेचे जे सेक्शन्स आहात ते नॉन बेलेबल सेक्शन्स करपाची गरज आसा. कित्याक जर अशें अशेंच जर जर चलत रावले सपोज जाल्यार सगळेच जाण जनवरांक मारपाक स्टार्ट करतले. आतां हालीं जेन्ना आतां हांगासर आमचे तालिगांव उजो लागलो त्या उज्यान कितलींशीं जनवरां मेलीं, कितले रेप्टायल्स मेले, टॉटायज मेले, मुंगूस मेले, बेबे मेले कितें. सो सरकार म्हाज्या हिसपान जाल्यार खंय ना खंय तरी फाटीं पडटा जनवरांक न्याय दिवपाक. आतां हो एक हो आतां म्हाज्या आतां हालींच्या हालीं नजरेन हो सेकंड इन्सिडन्स. पणजे आमी एक पळयलें जाल्यार एका बायलेन एका कुत्र्याचेर गाडी चडयली, ताका मारून उडयलो, तिचेरूय कांय व्हडलीशी एक्शन जावंक ना. सो म्हाका जाल्यार दिसता कितें सांग, आयज जी एनिमल क्रुएलिटी जाता हेचेर जशें जशें पुलीस डिपार्टमेंट जे क्रिमिनल जे मनीस क्रिमिनल आसता तांकां धरपाक सारकें सिरियस घेतात तशेंच हेंकांय सिरियसली घेवपाची गरज आसा. आयज जे सरकार म्हणटा कितें सांग, आतां पळय म्हापशा मुन्सिपाल्टीन कुत्र्यांचेर टॅक्स लायला. आतां कुत्र्यांचेर टॅक्स लायला, पाळीव कुत्र्यांचेर तुमी टॅक्स लायला, तर कसली गरज आहा कुत्र्यांचेर टॅक्स लावपाची बीन गरज ना न्हू. तुमी म्हणटले कितें सांग, कुत्रे चावता, हे स्ट्रे डॉग्स हे पळय आयज गरमी वाडलेली आसा, गरमी वाडलेली आसा, गरमेचो इफेक्ट सगळ्यांक जाता, कितें जनवरांकूय जाता, मनशांकूय जाता. आमी सांगपाक शकता, आमी घराक एसी लावपाक शकता, एसीन रावपाक शकता, तांकां मुख्या प्राण्यांक उलोवपाक कळना, आमी तांकां समजोन घेवपाक जाय. आनी ते चावता केन्ना, जेन्ना ते उपाशी आसतात, तांकां भूक सतयता. आनी हालीं तांकां आमी पळयता डोर टू डोर कलेक्शन जेन्नाच्यान जावपाक लागला न्हू कितें सरकारान आनी एक तांकां जेवणाचो कितें तरी प्रोविजन करपाक जाय आसलेलो. आयज स्ट्रे कॅटल्स सुद्दां कशी प्लास्टीक खाता आनी आमकां मागीर मेल्लेली मेळटा कितें. सो आयज खंय ना खंय तरी जे एनिमल हजबंड्री जे जो मिनिस्टर आहा न्हू तेणी हेचेर दखल घेवपाक जाय, तेणी हेचेर दखल घेवपाक जाय आनी तेणी हेंच्या खातीर कितें तरी करपाक जाय. आतां स्ट्रे डॉग्स म्हटलें म्हणून जायना, स्ट्रे डॉग्सान फाटीं आतां फोंड्या एका भुरग्याचेर अटॅक केलो कितें, आमकांय तेची हें आहा कळ्ळें तुका. पूण सरकार कितें करता, स्टेरिलायझेशन प्रोसेस तुमी चालू केलो कितें, वॅक्सिनेशन प्रोसेस तुमचो सारको आहा कितें, हे गोश्टी जावपाक जाय न्हू. तुमचे कडेन डेटा आसा, खंय कुत्रे कितले आसा बीन तो डेटा आसा तुमचे कडेन कितें. पयर आतां क्रोकोडायल अटॅक सुद्दां जाला, तुमचे कडेन डेटा आसा कितले क्रोकोडायल्स खंयच्या न्हंयीन खंयच्या तळ्यान कितले क्रोकोडायल्स आहा तो डेटा आहा तुमचे कडेन ना. सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार ही कन्सर्न मिनिस्ट्री आहा न्हू हेणी थरो हेंचेर रिसर्च करपाची गरज आसा कितें. आनी आयज जे अशें एनिमल क्रुएलिटी करतात न्हू कितें हेंचेर हेंचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. कित्याक सांग, हेंकां जर आयज लूज सोडले जाल्यार हे अशेंच कुत्र्यांक मारत रावतले. अरे आयज हे कुत्रे एक एक तरेन सेफ्टीचें सुद्दां काम करता. रातचे जेन्ना ते कुत्रे खंयच्या कॉलनीन आसता आनी आमी तांकां जेवण जेन्ना वाडटा न्हू त्या टायमार अनोळखी मनीस येयलो जाल्यार भोगता तेका ते, आनी चोर सुद्दां ते तेंच्या भुकण्याचें आयकून चोर सुद्दां थोडे पळटात, पुलिसांक सुद्दां ते साथ दिता. आयज म्हाका एक सांग, आतां कुत्रे म्हणटा आमी, पुलीस सुद्दां तेंचे कडेन स्निफर डॉग्स आसतात. कुत्रो जे काम करपाक शकता न्हू ते कोण खंयचेच जनवर करपाक शकना कितें, म्हणून तेका एक वफादार प्राणी म्हटला. आयज पळय कितले चोरये जातात कितें, आयज व्हडले श्रीमंत लोकांच्या घरान चोरये जाले, बिजनसमॅनाच्या घरान कितें. आयज म्हाका सांग, ह्या टायमाचेर ते कॉलनीन जर कुत्रे आसात न्हू जाल्यार ते एटलिस्ट भोगता. पुलीस जर पेट्रोलिंगाक वयता तांकां कळटा बाबा कुत्रे कित्याक भोगता, थंय ते वचोंक शकता. सो हो रोल ते प्ले करता सोसायटीन, तेंचोय रोल आसा कितें. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार आमची आमी जाणीव करून घेवपाक जाय आनी बेश्टी तेंचे बद्दल ती क्रुएलिटी मनांतली काडून उडोवपाक जाय. ऑलरेडी कितलेशे कुत्रे एक्सिडंटान मरता, कितलेशे मरता, आमी गाडी मारता तेंचेर आनी उडयता, रस्त्यार उडयता आनी चल्ले, तांकां काडून सायडीक सुद्दां आमी दवरिना, तेंचे मागीर परत परत गाडी वचत रावता. ही निर्दयता कितें. आमी जर म्हणटा कितें सांग, त्या मनशांक चावता जाल्यार आमी तेंचे एक्सिडंट करून तांकां मारून उडयता न्हू. आनी तेतून जर आमी तांकां अशें मारपाक लागले विनाकारण, तो आयज जे दोग जाणांनी ताका मारला न्हू तो मारून मारून ताका जितो मारून उडयलो मरे. इतकी निर्दयता, असले मनशाक सोडपाक जायना. म्हाज्या हिसपान जाल्यार तेंचीय फाट फोडपाची गरज आसा आयज, तेंचीय फाट फोडपाची गरज. तेंच्यांनी जशें दाण्यान तेका मारला तशें ते पुलिसांनी तांकां मारपाक जाय. म्हाज्या हिसपान जाल्यार हेंचेर एक्शन घेवपाक जाय आनी एनिमल क्रुएलिटीचे जे सेक्शन्स आहात न्हू ते स्ट्रिक्ट सेक्शन इम्प्लिमेंट जावपाक जाय, तांकां नॉन बेलेबल तांकां घालपाक जाय कितें, नाजाल्यार हे सगळे कंटिन्यू अशेंच उरतले.